बंगालच्या इलेक्शनाच्या हातून आमी पळयलेलें आहा की SIR ते जाला तातून BJPचे विरोधान जे लोक आसात तांची मतां कॅन्सल केल्या. म्हळ्यार बेजिकली SIR म्हणटा ते इज डिसफ्रँचायजमेंट ऑफ वोटर्स हू आर नॉट बाउंड ऑर नॉट इन्क्लायन्ड टू वोट फॉर द BJP. हें आमी पळयलेलें आहा. हें SIR हांगाय जालां. खंय म्हज्या मतदारसंघात जालां, गोंयांत जालां. म्हज्या मतदारसंघात 4,500 मतां डिलीट जाल्लीं आहा. आनीक ही जी मतां डिलीट जाल्या ती कोणाची मतां डिलीट जाल्या तातूंत प्रोपोर्शनेटली कोणाचें कमी जालां हें कांयच कळपाक कसलोच सर्वे ऑर सेन्सस जावंक ना. SC, ST आनी OBC हे आतां हांची स्ट्रेंथ कितली वाडल्या काय देंवल्या काय कितें जालां वर्ल्ड वायज हाजो डेटा कसलोच ना आमचे कडेन. आतां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां तेंकल्या, डिलिमिटेशन सरकारान डिक्लेअर केलां. तातूंत खूब जाणांनी ऑब्जेक्शन घालां बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ जिओग्राफिकल कॉन्टिग्युटी. ऑब्जेक्शनां आयकल्या, ताजो निकाल कितें तो लागूंक ना. आमकां भायल्यान आयकूंक येता ते प्रमाणे इलेक्शनां मे 20 तारखेक जावपाची आहा. आनी मे 20 तारीख म्हणल्यार म्हाजो तो पिरियड वेन टर्म ऑफ द कावन्सील गेट्स ओवर. आय थिंक मे 15 कितें सोंपता आनी मे 20 तारखेक इलेक्शन जातलें अशें म्हणून एक भायल्यान इंडिकेशन मेळटा. आतां अर्थ हाजो कितें जाता की डिलिमिटेशन एक्सरसायज कंप्लीट जावंक ना आनीक रिजर्वेशन कितें जातलें तें आमकां कांय खबर ना. आनी रिजर्वेशन म्हणटा तें रिजर्वेशनाचो बेजीस कितें आसता इज द रिलेटीव पॉप्युलेशन इन दोज पर्टिक्युलर वॉर्ड्स. आमचे आर्टिकल 243T ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन is very clear that reservation of SC and ST is in proportion of their population. So आता SIR जातकर वॉर्डांनी SC आणि ST आणि OBCचेय बी प्रोपोर्शनेट पॉप्युलेशन कितें जालां तें कमी जाल्या आनी कमी जालें जाल्यार तें खंय पावल्या हें हो डेटा म्हाका जाल्यार दिसना कोणा कडेन आसा म्हणून. कोणें जो डेटा चॅक करून वचूंक ना. हांवूच तुमकां सांगता आय एम कन्सर्न की 4,500 मतां आमची डिलीट जाल्या. ही डिलीट जाल्ली मतांक परती घेवप फॉर्म 6 भरून ही जी प्रक्रिया करपाक जाय ती आमी करतलेच. पूण टुडे वी आर अग्रीव्ड दॅट दोज पीपल हॅव बीन डिसफ्रँचायज्ड. बट पीपल हू हॅव बीन डिसफ्रँचायज्ड yesterday have fought in the Supreme Court and have not got relief. In Bengal they didn't get relief. So my supposition is this, that suppose एक वॉर्डान SC or ST population कमी जाली, जनरली कमी जाली बिकॉज ऑफ SIR, मागीर तांकां रिप्रेझेंटेशनूय कमी जावंक जाय, नाजाल्यार जनरल कॅटेगरीचेर तो अन्याय. कन्वर्सली SC ST पॉप्युलेशन वाडलें जाल्यार तांचें रिप्रेझेंटेशनूय वाडूंक जाय, which is injustice on the SC ST population. So without data there will be injustice. Long story short is this की डेटा नासतना कांयच करूंक शकना. वास्कोन 16 ते 17,000 मतां कमी जाल्लीं आहा. मडगांव म्युनिसिपल एरियेन 7,000 मतां कमी जाल्लीं आहा. आनी स्टेट इलेक्शन कमिशन कितें करूंक सोदता बेस्ड ऑन ओल्ड डेटा आतां इलेक्शन कशें तरी घुवडावंक सोदता आनी काबार करूंक सोदता, वावर काडपाक सोदता, विच इज बेजिकली अनकॉन्स्टिट्युशनल एंड अनडेमोक्रेटीक. आतां देर इज अ जजमेंट इन द पास्ट वेर वी हॅव गॉन टू द कोर्ट एंड द जजमेंट वॉज व्हेरी क्लियर की 8 दिसांनी जे तुमी करतात रिजर्वेशन डिलिमिटेशन पयलीं करतात आनी मागीर 8 दीस दिवन कितें सांगतात की हे वॉर्ड रिजर्व जालो म्हणून. सो कोण जो मनीस थंय तयारी करपाक ताका कांय चान्स मेळना. आनी महेश सोनक जजमेंटान थंय सांगिल्लें आहा
की 8 आठवडे तुवें दिवंक जाय म्हणटात मिनिमम. आज तारीख कितें जाली? 14 मार्च, 14 एप्रील, म्हळ्यार 14 जून म्हजो वाडदिवस. 8 आठवडे जर तुवें रावले जाल्यार आज जर तांणी तें डिक्लेअर केलें जाल्यार पावसान 14 जुनाक इलेक्शन जावचें पडलें कायद्या प्रमाणे. सो इलेक्शन अशें पावसान ते करतले कित्याक आमी आतां निमिशा फालेरो म्हणटा ते आमचे ST कम्युनिटीचे कावन्सिलर कोर्टान गेल्ले आहा की अशी ताकतीक करून 1 आठवड्यान तुमी रिजर्वेशन डिक्लेअर करून तुमकां मेळचें ना म्हणून. एंड शी हॅज ऑल्सो ओपोज द डिलिमिटेशन. आनी एक नवे कायदो जो हाडला की स्टेट इलेक्शन कमिशन इन कन्सल्टेशन विथ गव्हर्मेंट विल डिसायड. इन कन्सल्टेशन म्हणटा कितें? फौजिया शेख जजमेंट कितें म्हणटा सुप्रीम कोर्टान की स्टेट इलेक्शन कमिशनर should be autonomous, should have no government interference in it. In consultation with government म्हळ्यार जालें तुमचें. थंय तुमी जाय ते मॅनिप्युलेट करूंक लागतले. सो हो ऑलरेडी निमिशा फालेरो हेज मूव्ड द हायकोर्ट. आतां सरकार इतलें सगळें करून पसून जर काना मनार कांयच घेना, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराचें उतर ना, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर गोंयांत आसा वो ना तेंच कोणाक खबर ना, अशी परिस्थिती आहा. एक उतर काडना कोणूच. स्टेट इलेक्शन कमिशनूय काय म्हणना. वी हॅव गॉन इन कोर्ट अगेन्स्ट द सेम स्टेट इलेक्शन कमिशन. सो हाजेर एंड दीस इज इन SC and ST केस इट इज वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. आय हॅव टोल्ड यू द रेलेवंट आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 243T जंय तांकां प्रोपोर्शनेटली ते जावपाक जाय. सो एक की सरकार वचून मेरेन डिलिमिटेशन कंप्लीट जालें, ऑब्जेक्शनां आयकून ती क्लियर केली वो ना हें सरकार सांगना. इलेक्शनां रिजर्वेशनाचें तांचे कायद्या प्रमाणे 1 आठवडो जाता. वी हॅव चॅलेंज दीस. डेटा तांचे कडेन ना. डेटा आसा? सरकार म्हाका सांगचें की डेटा आसा. SIR जातकर कितले OBC, कितले SC, कितले ST वर्ल्ड वायड आहा ते सांगचे. सो विदाउट डेटा दे वॉन्ट टू कंडक्ट इलेक्शन्स. सो एक फ्रॉड इलेक्शन ते करूंक सोदतात. सो म्हजो चार्ज सरकाराचेर असो आहा की सरकार इलेक्शनां करता ती प्रक्रियाच इल्लिगल आहा. आनी ही हांवेंच न्ही खूब जाणांनी उलयल्लें आहा. सावयन उलयलां आपले हातून जॉग्राफिकल कंटिन्युटीचेर ताणें पॉयंट्स काडिल्ले आहा. सो ते इश्यूज क्लियर जायनासतनाच फुडलो प्रोसेस करतना रिजर्वेशन मेजर इश्यू मरे आमकां कळपाक नाका. आनी गेले खेपे तुमकां याद आसतली की एक सेक्शन ऑफ सोसायटी आमचे होली स्पिरीट इगर्जेच्या सायडीन रावता थंय रिजर्वेशन जालें. आमचेर बॅकक्लॅश जालें याद ना तुमकां? पूण हातान कोणाचे आहले? आमच्या हातान आहले ते जालें. अशेंच तर फाल्यां थंय ST जालें. कितें करता तूं? कोण ST आहा थंय? अरे नंबरा प्रमाणे जालें म्हणटलें तें. सो हें रिजर्वेशन पयलीं कळपाक जाय मरे. आतां आय एम वॉर्निंग द गव्हर्मेंट that they better declare their intentions fast. We will move High Court, we have moved only. We'll even move Supreme Court saying this is contempt of court. Because Supreme Court has clear guidelines lay out on the autonomy of the State Election Commission. State Election Commission cannot be a caged parrot of the state government. And in consultation म्हणते उतर एक वापरून ते सगळे प्रोसेसान इंटरफियरन्स करून तांकां मेळचें ना. So this will be violative of the Supreme Court judgment of Rohington Nariman. So हाजेर आमी सरकारा कडेन क्लॅरिफिकेशन मागतात. सरकाराचें इंटेंशन क्लियर कट कितें आहा तें सांगचें आनी सरकारान करेक्ट डेटाचेर इलेक्शन करचें. करेक्ट डेटाचेर जर इलेक्शन करना वी विल गो टू कोर्ट and we will force the government to do their job. What is the job? There is a SC, ST commission. There is a OBC commission. कितें करतात ते खुट्याचे माकड कशे BJPचे कोण लिडरांक वचून अपॉइंट केल्ले आहा. काम करूंक नाका तांणी. काम करपाक जाय मरे. आतां आमी आमच्या मतदारसंघान
ट्रायबल सबप्लॅनाचेर काम मागतात. ट्रायबल सबप्लॅनाचेर काम मागतना वॉट इज द proportion ऑफ ट्रायबल्स इन दॅट पर्टिक्युलर वॉर्ड? This is the question that is being asked to us. If we don't have data, how we are going to do development? Scheduled tribe कितें आहा? ट्रायबल सबप्लॅन म्हणल्यार PWD, वॉटर रिसोर्स, एग्रीकल्चर तितले अमाउंट पयशे तांचे खातीर त्या वॉर्डान पडपाक जाय. डेटाच ना जाल्यार कसो वतलो तो फुडें? आज परिस्थिती जाल्ली आहा. नवे ट्रायबल मिनिस्टराक आमी वी हॅव पेटिशन हिम की आमकां ट्रायबल सबप्लॅनाच्या अंडर काम करा म्हणून, स्पोर्ट्सांतल्यान काम करा म्हणून. तो म्हणटा डेटा आहा काय म्हणून, ह्या वॉर्डान ST लोक आसा काय म्हणटा तो. सो गव्हर्मेंट्स, कॉर्पोरेशन, सेमी गव्हर्मेंट बॉडी शूड बी डुईंग देअर जॉब. दे नॉट डुईंग देअर जॉब. आनी इलेक्शन अशें फास्ट फास्ट कितें तरी करूंक सोदतात. हांव क्लियर कट मागता सरकारा कडेन, इलेक्शन फ्री आनी फेअर जर करतले, आनी म्हाका खात्री आहा की सरकार इलेक्शनाक भिता. फोंडें जें कितें जालां ताजेर सगळ्यांक कळटा की BJP रडी खेळनासतना इलेक्शन झगडूंकच शकना. सो हांगा ही रडी आसतली की विदाउट डेटा इलेक्शन करप, आनी ही रडी आमी तांकां खेळूंक दिवचे ना. आनी जर तांणी खेळ्ळी जाल्यार क्लियर कट लोकांक हें समजुचें की रिजर्वेशन इतले आपालिपाक इतले रिजर्वेशनाक कित्याक आसचें? अरे जे जाग्यार एक कोण मनशाक कोण कुत्रोय खायना थंय ते येदे व्हडले बॅनर मारपाक लागले. म्हज्या मतदारसंघाचे बॅनर नाशिल्ले आतां, हें पयलेंच नवें आयलां. आनी हांव म्युनिसिपालिटी कडेन मागता ते बॅनरांक पयशे बिशे हांव सदांच इवन टू वीश हॅपी न्यू इयर आनी दिवाळी आनी ईद ते पयशे फारीक करून आमी बॅनर होल्डिंग लायतात थंय, आनी ते पसून लांजले लायतात. हे येदे व्हडले आयलां कित्याक ऑलरेडी तो वॉर्ड रिजर्व जावपाचो आहा म्हणून कळ्ळा खंय ना. सो कितें आमी आमदार हांगाचे आमकां कांय खबर ना. भायर बारीक 2 पयशांच्या लोकांक ऑलरेडी कळिल्लें आहा आनी तांकां व्हरून ट्रेनींग दिलां खंय केप्यां पयर. आनी थोडे कावन्सिलर जे BJP काल मेळून गाळी मारताले ते घुमटेक हें घालून ते फोटोचेर दिश्टी पडटा ते पट्टो. सो हे सगळे पट्टे बिट्टे घाल्ल्या तांकां गोंयचे जनतेन, चड करून आमचे जे फातोर्डेचे जनतेन रिटायर करपाक जाय. कित्याक हांणी नोकऱ्यांनी स्कॅम केल्ले आहा आनी आपल्या भुरग्यांकूच नोकऱ्यो दिल्या, लोकांच्या भुरग्यां खातीर कांय करूं ना. आनी गटराक क्लीन करपाक पयशे खाल्या आनी ओपन स्पेसीचेर डंपींग ग्रावंड करून थंय आपले मटेरियल व्हरून डंपींग करून पयशे जोडिल्ले आहा. असले जे धूर्त आनी करप्ट कावन्सिलर आहा तांकां आमी पॉलिटिकल गार्बेज म्हणून तांचेर स्टॅम्प मारून तांकां राजकीय सोंसड्याचेर पावोवपाक जाय. कित्याक तांचे दीस भरल्या आनी जगभर आमकां अशें दिसता की परिवर्तन जावपाक लागलां, बरे लोक जिखूंक लागल्या. हंगेरीक इलेक्शन जालें पळय, हंगेरीक एक बरो एक म्हणल्यार रिफॉर्मिस्ट ऑल्टरनेटीव टू ऑर्बन मनीस जिखिल्लो आहा. अशें सगळ्या कडेन जावपाची गरज आहा. आनी हांगा एक जंय सुसंस्कृत जनता आसा आनी जंय ऑल्टरनेटीव तांकां मेळटा थंय BJPची ही दादागिरी चलची ना. रडी खेळून डिलिमिटेशन करप, रडी खेळून रिजर्वेशन करप. जे लोक तांकां मतां माननात म्हळ्यार कोण SC, ST, OBC हांकां SIRंतल्यान मायनस करपूच, पूण तांकां जंय स्ट्रेंथ तांची ना थंय तांकां रिजर्वेशन करून दिवप. ही सगळी चाल तांकां तांचें रिप्रेझेंटेशन घटना जी दिवंक सोदता ते घटनेन जो अधिकार तांकां दिला हो अधिकार तांचे कडच्यान ओडून घेवप, तांकां तो दिवप ना आनी तेंचेर अन्याय करप हें तांचो प्लॅन आहा. हांव सरकाराक वॉर्न करतां की हे बेगींतल्या बेगीन ह्या आठवड्यान मेरेन जर क्लॅरिफिकेशन आमकां मेळना आमी फर्दर कोर्टान कितें मुवमेंट करपाक जाय तो आमी करतले. ऑलरेडी एज ऑफ टुडे वी हॅव ऑलरेडी मूव्ड द कोर्ट्स. आवर काउन्सिलर निमिशा फालेरो हॅज मूव्ड द कोर्ट्स ऑन प्रायर नोटीस फॉर रिजर्वेशन. एंड सेकंड दॅट द प्रेझेंट डिलिमिटेशन इज रॉंग. एंड थर्ड दॅट आमचें तें कितें कन्सल्टेशन वीथ गव्हर्मेंट म्हणटा तो जो
जो एक उतर घालून सरकार मॅनिप्युलेट करूंक सोदता ताजे विरोधान आमी ऑलरेडी कोर्ट मूव केल्लो आहा. आनी कोर्टान जर हांगा आमकां डिले जाता जाल्यार सरकार सुप्रीम कोर्ट ऑर्डराचो कंटेम्प्ट कसो करता हें आमी सुप्रीम कोर्टान तांकां याद करून दितले. हाजे पयलीं सरकारान शेण खालां हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान. आतां तरी मातशी लज दवरुची. आनी आमचे बरोबर दिगंबर कामत जो आशिल्लो त्या टायमार तो आतां तांचे बरोबर पावला आनी ताका हें खबर आहा कशी तांचेर बडी पडल्या ती. ताजो ही वॉज ऑल्सो अ पार्टी टू दॅट पेटिशन which we had won here. Chief Minister said Satyamev Jayate because of a one-day stay and then got such a beating that it became a very landmark judgment in the history of India. And that Fauzia Sheikh happens to be our councillor from Sangi of our party. So आमी हाजे पयलीं जे केल्लें आहा लढो अप टू सुप्रीम कोर्ट व्हरून थंय जिखल्याय बी ते आतां पडते करपाक आमची तयारी आसा. सरकारान सारकें जाग्यार उडोवचें आनी बेगींतले बेगीन क्लॅरिफाय करचें. हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी कन्सर्न मिनिस्टरा कडेन आनी ज्या मिनिस्टराचें हांवें नांव घेतलां ताजे कडेन, कित्याक तो जाणा कितें वॉट आर द इम्प्लिकेशन्स ऑफ दीस. तो आमचे बरोबर आशिल्लो लास्ट टायम. ताजे स्टँड कितें आहा, कलेक्टीव विजडम ऑफ द कॅबिनेट सेज वॉट, हाजेर क्लॅरिटी आमकां मेळपाची गरज आहा आनी ती मेळटली अशें हांव आस बाळगितां. नाजाल्यार वी वील मूव इमिजिएटली अँड सीक लिगल एडवायस टू गेट जस्टीस. आतां म्युन्सिपालिटी इलेक्शन येतलें, आमी वॉर्ड वॉर्डांनी भोंवपाक लागल्यात. तुमकां खबर आसतलें की आमचें फातोर्डा फॉरवर्ड म्हणून जें पॅनल आहा ताजे आपले ओन वर्कर घालून आज 70 वर्कर आमचें काम करतात सगळ्या वॉर्डांनी. पर एवरी डे आमचे शॉवलां ट्रक सगळे आमी प्रायवेटली करतात. सरकार इतलो अकलेट पावला की बेजीक एमेनिटीज दिवपाक सरकाराच्यान जायना आनी हें आमी प्रायवेटली करचें पडटा. आनी आमी हे इलेक्शनाचे तयारीन आहा. डिलिमिटेशन हांव ओपोज करता, पूण तेच डिलिमिटेशनाचेर जर ते रिजर्वेशन आज डिक्लेअर करून म्हजे बर्थडेक जर इलेक्शन करता जाल्यार आमची तयारी आहा. आनी ते बर्थडेक हांव जिखताच, हांव हारूंक शकना. म्हज्याच बर्थडेक हांव कित्याक हारतलो, कळ्ळें तुका न्ही. सो आमची तयारी आहा इलेक्शनाची. पूण सरकारान लिपून लास्ट मिनीट करप तसलें न्ही. क्लियर आज सांगा हें रिजर्व जातलें म्हणून. होली स्पिरिटाचे सायडीन होली स्पिरिटाचो वॉर्ड आशिल्लो, गेले खेपे ओबीसी जालो, गोळा जालो, कितें काय म्हणून. आतां तो कोण कितें करपाचें आहा, एसटी करपाचें आहा, कितें करपाचें, एससी करपाचें आहा, सांगा मरे कितें करपाचें आहा तें तरी सांगा मरे. तें पयलीं लास्ट मिनीट जालें आनी मागीर हांवें सांगप ना. मागीर ते लोक आमचे आहा ते कितें म्हणटा, विजय बाबू ताका कशें खबर ना, आतां कळटलें कितें तरी म्हणून. कळटलें म्हणून कशें कळपाचें तें आतां सपनां पडपाचीं. सो हांव सरकारा कडेन मागता, इलेक्शन म्हणटा तें लिपून जायना. उघडपणान इलेक्शन जावपाक जाय, ट्रान्सपेरन्सीन इलेक्शन जावंक जाय. इलेक्शन करता जाल्यार ओपननेसान इलेक्शन करा. आनी दिगंबर कामतीन आतां नांव घेवन सारकें सांगता हांव, ताणें तांकां सांगचें की हे इलेक्शनाचे इम्प्लिकेशन्स ऑफ ब्रेकिंग द लॉ. कित्याक ती ऑर्डर जी सोनकान दिल्ली हांगा आनी ताजे मागीर रोहिंग्टन नरिमनान सुप्रीम कोर्टान दिल्ली, तातूंत सामकी क्लॅरिटी आहा आनी इट्स अ लँडमार्क जजमेंट आनी ती आमी झगडलेली आनी तेन्ना दिगंबर आमचे बरोबर आशिल्लो. सो ताकाय ताचें खूब नॉलेज आहा. आनी हें जें आज चल्लां तें तो जर एग्री जाता जाल्यार ताणें सांगचें तुमकां एग्री जाता म्हणून. हांव तुमकां चॅलेंज करता, तुमी आतां जावन ताका विचारात की हांव हे पॉयंटांचेर चॅलेंज करता म्हणून. ताजो व्यू कितें आहा तो ताणें सांगचो.